आझाद मैदानान येयला तुमचे कित्याक लागून येयला आनी कितें तुमचे डिमांड? देव बरें करूं तुमकां. आमी आझाद मैदानाचेर येतले म्हणल्यार 2 दीस पयलीं आमी एक अनावन्समेंट केल्लें की लास्ट ट्राय आनी दीस इज अ लास्ट क्राय. एक मनांतल्यान एक गोंयकार इतली वर्सां जो काम करता ताणें एक डायरेक्ट सांगला की हो लास्ट ट्राय. हाज्या नंतर तर आमी एकठांय हाडपाक शकना गोंयकारांक आनी ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्टींक आनी सगळ्यांक जे लढटा ते गोंया खातीर लढटा ते आनी हे विशय जे 10 डिमांड्स फुलफील करपाक लागून शकना जाल्यार वी वील बी टोटली लॉस्ट. आनी हे 10 डिमांड हांव नवीन कांय ना हातून. हे 10 डिमांड आसा पळय ते 10 डिमांड ऑलरेडी लोक झगडटा हेज्या लागून आनी एक जेन्युअन इश्यूज आसा. तातूंतले फर्स्ट आनी लास्ट म्हणून डिमांड ना. ऑल द डिमांड्स आर इक्वली व्हेरी इम्पॉर्टंट. तो म्हणटा तो म्हादय. आज तुम्ही पळयला की म्हादयचो विशय जो आहा पळय तो ड्रॅग जायत आसा. प्रवा काय करना, कमिटीज काडलेली ती कांयच करना आनी हेका लागून आमी म्हणलेलें आसा की म्हादय ज्या पर्यंत जो कर्नाटका जर म्हादय आमची व्हरपाक सोदता जाल्यार म्हादय ज्या पर्यंत येयना त्या पर्यंत आमी जे बिझनेसीस आमचे कर्नाटका कडेन आसा, आमचे गव्हर्मेंटाचे कर्नाटका कडेन आसा दॅट शूड बी कंप्लिटली स्टॉप. तांकां कळपाक जाय की बाबा आमी सुद्दां तुमकां लुकसाण करूंक शकता जे आमची म्हादय तुमी डायवर्ट करून लुकसाण करूंक शकता जाल्यार. दुसरी गजाल म्हणटा ती आमी एक डिमांड दवरलो आसा 50% रिप्रेझेंटेशन फॉर विमन्स. आमी सगळ्या कडेन बायलां मुखार आसता आमच्या प्रोटेस्टांक पूण बायलां केन्नाच MLA जायना. मुद्दम पळया की म्हाका दिसता 10% जो आहा तो हायेस्ट आशिल्लो आजून पर्यंत हायेस्ट म्हणल्यार 4 MLA जी आहा पळय बायलां एसेंब्लीन हायेस्ट. पण आमी पळोवपाक गेले जाल्यार 51% जी आहा पळय बायलां आहा पॉप्युलेशन वायज पूण एसेंब्लीन थंयसर पावना. सो आमचो रिक्वेस्ट हेंय आसा, डिमांड हेंय आसा की रिजर्वेशन खंय पावला तें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. रिजर्वेशन सोडून दिया. सद्या इलेक्शन 3-4 म्हयन्यांनी इलेक्शन जावपाचें आहा. रिप्रेझेंटेशन दिया. सगळे पॉलिटिकल पार्ट्यांक सांगता रिप्रेझेंटेशन दिया तांकां तांचो अधिकार अशें दाखोवन दिनाका की बायलां कमी आहा म्हणून. बायलां आमच्याकूय बरी जर तर एडमिनिस्ट्रेशन तर पळयलें बायलांक एडमिनिस्ट्रेशन आमच्याकूय बरें आसा आनी तांच्यांनी एक्चुली पळोवपाक गेल्यार आमी सगळ्यांनी मेळून दादल्यांनी स्पेशली आनी आमचे पार्टी प्रेजिडेंट आहा तांकां प्रमोट करपाची गरज आसा. ताजे नंतर आमचो डिमांड जो आसा पळय तो म्हणटा तो रिजनल प्लॅन. आतां रिजनल प्लॅन 2021च्या आदारान ह्या हेतून सगळे जितले प्रोजेक्ट आयज जे आंदोलनां चालू आसा जावं तो लोडा जावं तो भुतानी जावं बाकीचे सर इट इज ऑल अंडर रिजनल प्लॅन. व्हडलो मेगा प्रोजेक्ट्स खंयचे आसा जाल्यार 2021चे रिजनल प्लॅन आसा. सो आमी कितें म्हणटा की हो रिजनल प्लॅन आहा पळय तो कंप्लिटली तांच्यांनी प्रपोजल जो आहा पळय जो मेगा प्रोजेक्ट होल्ड डावन करपाक जाय आनी न्यू रिजनल प्लॅन फॉर 2041 हॅव टू बी स्टार्टेड अँड इट शूड बी कंप्लिटेड अँड शूड बी नोटिफायड. कित्याक आमी आतां तर हें बंद करिना जाल्यार आमी म्हणटले तांकां फरकूच पडिना. ते म्हणटा कितें कोर्टान वचा झगडपाक. ह्या बिल्डरांक सगळ्यांक खबर आसा की कायदो जो आहा पळय तो ऑलरेडी तांकां प्रोटेक्शन दितलो आनी त्या आदाराचेर ते फुडें वडले आनी देन इट इज गोइंग टू बी डिफिकल्ट फॉर अस. मागीर जे आमचो हें आसा पळय 39A स्क्रॅप करपाक जाय आनी खंयचेच सेक्शन जे आहा खंयचेच सेक्शन 39A न्हू 16B जाल्ले 17(2) येयले एमेंडमेंट जी हाडटा पळय आपल्याक जाय तशें कन्वर्जन करपा लागून दीस कन्वर्जन्स एंड दीस पावर्स टू द TCP हॅज कंप्लिटली हो स्टॉप जावपाक टावन प्लॅनर कंप्लिटली स्टॉप जावपाक जाय. नो अमेंडमेंट्स अँड नो एडिशनल सेक्शन शूड बी इन्क्लुडेड. मागीर आमचे ट्रायबल कम्युनिटी खातीर जर आज पळोवपाक गेल्यार 10.23% ऑफ द प्रोविजन आसा ट्रायबल कम्युनिटी बजेट आनी ह्या बजेटाचे बद्दल तुमी वर्सान वर्स आमी बोवाळ मारता पूण आज पर्यंत तेंचे नॉट इवन 2% इज बीन युटिलायज. 10.23% म्हणल्यार इट इज मोर दॅन 3,200 crores बिकॉज सरकाराचो बजेट जो आहा तो 30,000 कोटीचो बजेट आसा. सो 30,000 कोटींतल्यान जर 10.23% काडले जाल्यार 3,200 crores जे आहा पळय ते एलोकेट जावपाक जाय. सॅड पार्ट इज 400 crores सुद्दां हांगासर युटिलायजेशन जायना. आनी तुमी त्याच हितून तर दुसरे नजर घालीत आमचे सावथ गोवाची जाल्यार केपें सांगे काणकोण रोड आज पर्यंत लिबरेटेड गोवा म्हणटा आमी लिबरेशन मेळ्ळा म्हणटा त्याच लिबरेशन गोवान थंयसर एक अशे जागे आसा जंय लायटूय ना, अशे जागे आसा जंय उदकाचें कनेक्शन ना, अशे जागे आसा जांकां पावसा टायमार क्रॉस करतले स्कुलान वयतले जाल्यार दोरयो बांदून ते नदी जी आहा पळय व्हांवता ती व्हाळ जो आसा पळय तो क्रॉस करचो पडटा. आज पर्यंत ब्रीज जाल्लो ना. म्हणल्यार हे जे पयशे आमकां नागयता
अक्षरशः लुटता त्या आदिवासीचे जे पैसो जो आहा पळय तो तांकां दिवचो, तांकां अधिकाराचो पैसो दिवचो, कॉन्स्टिट्युशनल रायट्स तांकां दिवचो आणि बाकीचे डिमांड्स आहा ते जे आहा रिजर्वेशन जावं नोटिफिकेशन ऑफ द ट्रायबल एरियाज जावं हे सगळे तांचे फुलफील करचे हे ट्रायबल डिपार्टमेंटाचें हें जालें. आतां तुमी पळयलां आसतलें की गोंयांत इलेक्ट्रिसिटी बील जावं लायट बिलां जी वाडटा पळय ती अकस्मात मनान येता तेन्ना ते वाडयता. तेंचें मन मानलें वाडलें, मन मानलें वाडलें. इलेक्ट्रिसिटी बील वाडलें, गॅस वाडलो, बाकीचे सगळे बेजीक एम्युनिटीज जे आसा पळय ते सगळ्यो वाडल्यो. पूण हे एक सिस्टम आसपाक जाय आनी ती सिस्टम म्हणल्यार कितें मिनिमम वेजीस जे आसा पळय ते लिंक आसपाक जाय. म्हणल्यार मिनिमम वेजीस तर तुजो 14,000 आनी तुका तो बाकीचो खर्चूच येता बेजीक एक्सपेंडिचराचो 20,000 जाल्यार तो सर्वायवल कसो जातलो. सो आमचो बेजीक मिनिमम वेजीसाचे प्रमाणेच जो मिनिमम वेजीस आहा स्टेटीचो वर्सा खातीर म्हणल्यार एवरी इयर इट शूड बी चेंजींग आनी वर्सा खातीर मिनिमम वेजीस आसा स्किल्ड आनी अनस्किल्ड लेबरांचो त्याच्या प्रमाणेच तुमचो तो कॅप डिसायड जावपाक जाय, इन्क्रिमेंट कॅप डिसायड जावपाक जाय. जाल्यारूच एक सस्टेनेबल मनीस जो कंपनीनी आहा, प्रायवेट कंपनीनी आहा तो सर्वायव करपाक शकतलो. आनी एक जो एम्प्लॉयमेंटाचे रिलेटेड आहा तो गव्हर्मेंट. तुमी पळयला गव्हर्मेंट कॉन्ट्रॅक्च्युअल एम्प्लॉईज आसा पळय ते हांगा एवरी सिंगल मंथ नाजाल्यार 15 दिसांनी डिफरंट डिपार्टमेंटाचे लोक हांगासर येता आनी बसता आनी तांचो डिमांड कितें आहा रेग्युलरायजेशन. आतां कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस आसा पळय तो सिंपल आसा. कॉन्ट्रॅक्ट बेसीस वॉज ब्रॉट इन जस्ट फॉर अ टेम्पररी टायम, इट वॉज नॉट फॉर अ परमनंट टायम. So you have renewed the contract for the same job again and again आणि जो मनीस कॉन्ट्रॅक्चराचेर आशिल्लो तो 10 वर्सां जाता तो फक्त कॉन्ट्रॅक्चरलो आसता आनी ताजे मागीर कॉन्ट्रॅक्चराचे जे आसता ताजे मागीर फुडार कितें तो कॉन्ट्रॅक्चर ताका लोन सुद्दां मेळना. सो आतां हे जे डिमांड जी आसा पळय ओवरऑल तो डिमांड आसा म्हाका दिसता सगळे डिमांड मॅक्झिमम हांवें कवर अप केल्ले आसात. इफ आय एम नॉट मिस्टेकन म्हादय केल्लो आसा. रिफॉर्म्स इन एज्युकेशन, पेपर लीक्स चालू आसात. बाकीचे एज्युकेशन म्हणल्यार आमी सदांच म्हणटा न्हय की आमच्या भाऊसाहेब बांदोडकरान शिक्षण हाडलें आनी त्योच शिक्षण आशिल्ल्यो शाळा जी आसा पळय गव्हर्मेंटाच्यो त्यो आयज शाळा बंद पडल्यो. सो आमकां हें डिमांड आसा की बाबा हाव वूड यू रिवायव द गव्हर्मेंट स्कूल्स अँड मेक इज इक्वलंट टू दी प्रायवेट स्कूल्स बिकॉज दॅट वॉज द डिमांड, दॅट वॉज द एम अँड विजन ऑफ भाऊसाहेब बांदोडकर. ज्या शाळांनी शिक्षण घेतलें ह्या मंत्र्यांनी तेजे बांदलेल्या शाळांनी त्योच शाळा आयज ते साल्वार करपाक शकना हे मंत्री. सो हांव इतलेंच म्हणटा की त्यो शाळा ज्यो राखतल्यो जाल्यार आमकां आमचो एज्युकेशन रिफॉर्म्स हो डेफिनेटली हाडचो पडटलो. कित्याक टुडे वी आर इन अ AI वर्ल्ड अँड वी आर नॉट स्टार्टेड वीथ AI रायट नाव इन द स्कूल्स अँड कॉलेज. सो आमकां त्या लेवलाचेर काम करचें पडटलें आनी आज हो कॉल हेका लागून दिल्लो आसा. आमी सगळे 39A शूड बी स्क्रॅप, एनी सेक्शन शूड बी स्क्रॅप. हे सगळे मुद्दे तर पळोवपाक गेले आनी रिजन आवट करपाक गेले जाल्यार आमकां सगळे मुद्दे इंडिविज्युअली लडटा. कारापूरचे आपले इंडिविज्युअल लडटा, बाकीचे 39A स्क्रॅप करपाक इंडिविज्युअली लडटा, भुतानीक स्प्रेड लडटा. एक कॉल जो आसा पळय सगळे गोंयकारांनी एकठांय घेवचो पडटलो. 67% of the people right now is not with the ruling. Forget about ruling. Ruling is having only 33%. सोडून दिवया तांकां 33%. पण आमी 67% जे लोक त्या नाका म्हणून हांगासर मारतात तांकां तरी आमी एकठांय जावया आनी एकठांय जावन आमी मेसेज दिवया की कित्याक लागून जायना रे. हांव इतलीच विनंती करता तुमकां सगळे ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्ट्यांक प्लस एक्टिविस्टांक हंबल रिक्वेस्ट करता की ह्या टायमाचेर आमी सगळे डिफरन्सीस आमचे पर्सनल डिफरन्सीस घराघरांनी भावाचे डिफरन्स आसता, भावाचे डिफरन्स आसता. पूण ह्या टायमाचेर सगळ्यांनी आपले पॉलिटिकल पार्टी इंटरनल पॉलिटिकल पार्टीचे सुद्दां डिफरन्सीस आसत जाल्यार तुमी हे सायटीक दवरून आपल्या आवयक आपल्या मायक राखपा खातीर भायर सरचें पडटलें आनी एकठांय जावचें पडटलें आनी मेसेज दिवची पडटली गोंयकारांक बाबा तुमच्या लागून आमी आसा. ना जाल्यार म्हाका दिसता की वी वील बी लॉस्ट अँड वी एज अ गोवन I being a Goan, I will be responsible for this. आणि खंयचो तर फेलियर जालो if I am not able to get people together, if everyone, all our activists not able to get the politicians together, oppositions together, then we will be blamed first. कित्याक आमी गोंय तर वांटोवपा खातीर येता जाल्यार गोंया खातीर एकठांय हाडपाक जाय आनी डिमांड फुलफील करपा लागून डिमांड करपाक जाय. आनी आमी हे धरणां जे धरलेले आसा 1 ते 15 तारीख पर्यंत आमी कालच्यान हांगासर पावसान थंयसर रावल्ले आसात.
म्हाका हांगासर हेल्थ इश्यूज आसात ताका लागून फिडॉल आनी बाकीच्यांनी रिक्वेस्ट केले इफ यू वॉन्ट टू कंटिन्यू फॉर अ लॉंगर टायम प्लीज कम एंड सीट फॉर अस वी आर देर आनी हांव हांगासर बशिल्लो आसा म्हाका अजून पर्यंत परमिशन जें आहा पळय तांच्यांनी घरान केल्लें ना सो कितें तुमचें हंगर स्ट्रायक अशें कितें काय आमी टायम डिसायड करतलो सद्या एट प्रेझेंट आमी बशिल्ले आहा इंडेफिनीट स्ट्रायकाक बशिल्ले आसात कालचो डिफिकल्ट टायम गेलो आमकां कित्याक घरान बसून एसीन बसून सुशेगाद न्हीद काडटलो तो मनीस आज आझाद मैदानाचेर कांयच घेयनाशिना छत नासतना परमिशन दिवंक ना म्हणून थंयसर आझाद मैदानाचेर पावसान न्हिदला हांव आनी आमचे 4 वांगडी जे आसा पळय ते पावसान न्हिदलेले आसा दाखोवपाक की तुमी आमकां परमिशन दिना जाल्यार चलता पूण आमी गोंया खातीर पावसान वतान खंयी रावपाक रेडी आसता परमिशन दिवंक ना तुमकां आमकां आजून पर्यंत परमिशन दिना आनी आमकां सांगय ना आनी आमकां रिप्लाय दिना बाबा कित्याक लागून परमिशन दिना ते आमी जर परमिशन घालनासतना जर लोकांक आपयत जाल्यार तांकां मागीर तेंचेर केसीस घालता जशें आमचे युथांचेर केसीस घातलेली आसा 1000 युथांचेर सो आमी परमिशन मागलें सो परमिशनूय आमकां दिवपाक ते रेडी ना अशें दिसता म्हाका सो आमी एकूच हंबल रिक्वेस्ट करता तुमी आमकां कितलोय दीस इज माय कॉन्स्टिट्युशनल रायट आनी आय एज एन इंडिविज्युअल स्टार्टेड सिटींग एट दीस आझाद मैदान विदाउट नाव टेकिंग द परमिशन आनी आय एम नॉट ऑल्सो वेटिंग फॉर द परमिशन तर तुवें आतां ओपोजिशनाक उलो मारलेलो तुमी आतां ओपोजिशन आतां सपोर्ट करता धायी तुज्या एका डिमांडाक आमचे धावूय डिमांड हे जे आहा पळय ते ओपोजिशनूच सांगता न्हय हेच इश्यू आहा म्हणून एम्प्लॉयमेंटाचो इश्यू सांगना ओपोजिशन म्हादयचो इश्यू सांगना ओपोजिशन मागीर रिजनल प्लॅनाचो 39A हे सगळे विशय ते ओपोजिशन उलयता जरी तर हे इश्यू आहा पळय ते उलयता जाल्यार एकठांय येवन उलयात आनी लोकांक दाखयात की आमी गोंया खातीर आसा आनी आमी एकठांय येवनूच हो विशय तुमचो सगळ्यांचो रिजॉल्व करतलो बिकॉज इंडिविज्युअली नो वन कॅन डू फॉरगेट अबाउट ड्रामा फॉरगेट अबाउट फिडॉल फॉरगेट अबाउट एनी एक्टिविस्ट नो वन कॅन इंडिविज्युअली वीन गोवा तुका आझाद मैदानाक सपोर्ट करचे पडटले ओपोजिशन पार्टी तूं तेंका आझाद मैदान पळय ते येतले तुका सपोर्टाक आतां आज तर कोणूच दिसना पळय हांव लास्ट ब्रेथ पर्यंत इतलोच मागणी करतलो गोंयची युनिटी 67% ऑफ द वोटर्सांची युनिटी पार्टी अफिलिएशन्स आशिल्ले वोटर्स तांची युनिटी आनी पॉलिटिकल पार्टी ओपोजिशन पॉलिटिकल पार्ट्यांची युनिटी आनी ह्या युनिटीक लागून हांव खंयच्या लेवलाचेर वचपाक जाता कित्याक ती युनिटीच आमचे हे 10 डिमांड आहा पळय ते फुलफील करतले तुम्ही पळयतात गोंयकारपण गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर